सीएम आपले उतर राखतलो म्हणून कित्याक ह्या आदी होले हें दिलेले आश्वासनां दिलेली आहा ती पुरी जावंक ना तो तुमी कितलो दीस पासून रावतले स्टेटमेंट दिला त्या प्रमाणे सांगला की 2 गजाली सांगला की इमिजिएटली फाल्यां शोकच काडटले आनी देर आफ्टर विदीन 3 days स्टॉप वर्क काडटले म्हटलं तेंच्यांनी. आता हो स्टेटमेंट म्हाका दिवना नाल्यार आमच्या विरेश बाबाक ना युरी बाबाक दिवना. हो सगळो स्टेटमेंट दिला हो आख्या गोंयच्या लोकांक दिला. हो मिडियाचो स्टेटमेंट जावन आसा. फाल्यां जर स्टेटमेंटा तर विड्रॉ जाता ऑर कितें परतता म्हणटा जाल्यार आमी फोटोची ना आख्खे गोंयकार फोटोतले आनी ह्या प्रमाणे ही सुरवात जावन आसा. ही 2026 सुरवात आनी खूब जावपाचे आहा फुडें. सो तेज्या नंतर ह्या स्टेटमेंटाचेर लोक विश्वास धरतले काय ना लोकांकूय ऑप्शन आहा. एकच स्टेटमेंटान आख्या कोरमे गांव सोंपना. आमचे कडेन अजून ताकद आसा. आमी सकाळच्यान एक व्हडा पावगेर आसा. सो अजून एनर्जी दिसता आमच्या भुरग्यांचे कितें ती ह्या टायमार स्लोगन दिवंक शकता जाल्यार फुडें आमी कितें करूंक शकता. एक म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर हॅज टू एक्ट अकॉर्डिंग टू वॉट एवर स्टेटमेंट हॅज बीन गिवन. इन द पास्ट देर वर स्टेटमेंट्स लायक दीस गिवन. पूण म्हाका दिसता आज जे आमचे भुवनेश्वरान सांगले ते भाशेन आज गोंयकार चोयता आनी आज लोकां मदें जोरी तर एक एकवोट आहा. गोंयकारपण राखपाक एक वोट जायो. आज ह्या लोकांचो एक वोट चोय खास करून जेन्ना विदेशान लीड घेतली आनी गांवच्या लोकांक एक गायडन्स दिले फ्रॉम जुलय. म्हाका दिसता आज आमी गोंयकारांनी आख्खे गोंयभर हेजें म्हाका दिसता एक उदाहरण. इफ वी स्टँड युनायटेडली वी वील फायट दीस करप्ट बीजेपी गव्हर्मेंट आनी जोरी तर 3 दिसां आदीं हें वर्क ऑर्डर जोरी तर तेमी स्टॉप ऑर्डर केलें ना जाल्यार पत्तो आख्खो गोंयकार हिंगा येतलो आनी हे TCP ऑफिस बंद उडयतले. सुनील बाब तूं व्हडलो वाटेकरी आहा. एक सरपंच तूं करमयचो कसो पळयता आयच्या डिसिजनाक. म्हाका दिसता हांव व्हडलो वांटेकारी न्हू. वांटेकारी आसा पळय ती बायलां येयल्ली सकाळी रांदी नासतना तेंच्या भुरग्यांक इस्कॉलान सोडून आनी ती भुरगीं जेयली काय तिंकाय खबर नासली आनी सांजची सुद्दां ती हांगा आहली. ती वचपाक रेडी नासली. आमी धालो आसा म्हणून तांकां वच म्हटलें. सगळें मोठें काम केलां त्या बायलांनी केलां. प्लस बाकीचे आसा पळय दादले आसा करमळेचेच ना चिमोलचे आसा आरांबोलचे आसा साश्टीचे लोक येयल्ले आसा हांगासर तेंचे हांव देव बरें जा म्हणटा. प्लस टॅक्सीकार आयज सकाळच्यान म्हाज्या वांगडा 4 टॅक्सीकार म्हाज्या बॉडीगार्ड काय म्हाज्या वांगडा भोंवताले. तेंच्यांनी आमच्या टॅक्सीकारांक अपील केलें बाबा तुमी येया म्हणून. तितून कोण ड्रॉपाक वयतालो तो येवन हांगा रावतालो कोण भाडे येयलो वयतालो दुसऱ्या ते सायडीच्यान येवन रावतालो. तेंचे हांव देव बरें जा म्हणटा. सगळ्यांनी चड देव बरें जा म्हणटा आमचे पुलीस आसा तेंचे. कित्याक पुलिसा शिवाय आमी कांय करूंक शकना. पुलीस सकाळच्यान आमकां प्रोटेक्शन दिता. तिंकां प्रोटेक्शन दिवंक नासलें ते मात ते आमकां प्रोटेक्शन दिवंक नासलें. चडान चड देव बरें जा म्हणटा. तशेंच मिडिया जे मिडिया पळय सकाळच्यान तुमी आसले तुमचे हांव चड देव बरें जा म्हणटा. कित्याक तुमी सदांच आमचे इश्यू हायलायट केल्या. तो कसलोय इश्यू जावं गोंयकारांचेर जर कितें अन्याय जालो जाल्यार तेजेर आवाज उठोवपाक तुमी आसता आनी आमचो आवाज तुमी सरकारा मेरेन पावयता. तशेंच हांव सीएमाकूय देव बरें जा म्हणटा की तुवें फोनार आमी तुका सांगलें की ना आमकां अश्युरन्स जाय तुजी बायट जायी. तेणी आपली बायट दिली. मात परत आनी एकदां सांगता आतां कोणी चाललेलें म्हणून आमकां बायटीचेर विश्वास अजून मेरेन ना. म्हणून हांव सांगता सपोज जर 3 दिसां भितर हें जायना जाल्यार चवथ्या दिसा जशें एलोपीन सांगला पळय आख्खो करमळेचो न्हू आख्खे गोंयकार येवन हांगा बसतले आनी हें ऑफीस बंद उडोवपाक फाटीं सरचें ना. थँक्यू व्हेरी मच. विरेश बाब विरेश बाब आतां तुवें मुख्यमंत्र्यान फोन केल्लो. मुख्यमंत्र्यान फोन केलो तेच्या पयलीं TCP मिनिस्टरांनी तुका फोन केलो आपूण 3 दीस भितर हें करता विड्रॉ करता किंवा शोकोस नोटीस काडटा म्हणून सांगलें. त्या प्रमाणे तुवें स्पिकराचेर घातलें. मुख्यमंत्र्यान सांगलें तुमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें तूं तुजो ऑफिशियली स्टेटमेंट काड म्हणून. आतां जें ब्रेकींग आयलां तेजेर तुजें कितें मत. पळय आतां ब्रेकींग आसा ती भुवनेश्वरान वाचून दाखयली. आमी पळयता की खूब जाण खूब फावटी खूब कितें उलयताले की तुमचे कडेन काय जावपाचें आनी खरें म्हटल्यार म्हाका दिसता आयज जितले कर्मेकार आसा एक सपोर्ट एक उलो जेन्ना कर्मेकारांनी वांगडा मारलो तेन्ना तेंकाय ते फाटीं फुडें जाताले. कोण काल पासून असो इश्यू जालो की तेंचेर कितें एक्शन घेतले तेंचेर आनीक कितें करतले तेंकां धमक्यो येतल्यो तेंकां आनीक कितें जातलें असले पासून विशय चालू आसले. पूण हांव सगळे हे कर्मय भाव जे आसा आमचे भाव भयणां आसा स्पेशली बायलां आसा ती बायलां तेंकां आमी जेन्ना उलो मारलो ती एकूच तेंकां सांगलें की तुमकां उदक जाय ती म्हणलें आमकां उदक जाय. सो उदकाक लागून भायर सरया. गांवांत समज उदक आमकां ना नाल्यार आमी सोंपतले हेका लागून भायर सरया. तेन्ना हे सगळे जावं सुनील आसूं भुवनेश्वर आसूं संजीव भाऊ आसूं बाकीचे जितले जाण आसा हांव सगळ्यांची नांव घेवना पूण बाकी जितले जाण आसा बाकीची जी बायलां आसा ही बायलां दुर्गेचो रूप असो फुडें रावली. आमी उदक पळयलें जेन्ना हांगा ह्या प्रोटेस्टाक आमी येयले तेन्ना दुर्गेचो रूप देवीचो रूप असो आयज तुमी पळयता धालो आयज आसा धालांचो मांड सुरवात आसतली चालू आसतली पूण एक दुर्गेचो रूप कसो ती हांगा फुडें रावली आनी ती झुजली. ती म्हणलें ना आमी हांगा रावतले आमच्या गांवाक लागून रावतले हो गांव वाचोवपाक लागून रावतले. हो हे गोंयकार आसा. आयज गोंयकारांक आमी लायटली घेवंक शकना.
आयज प्रत्येक गोंयकारा भितर जिल्ल आसा, आयज प्रत्येक गोंयकारा भितर तो उमेद आसा की गांव राखपाची आनी ही उमेद भायर हाडपाचो प्रयत्न आसा तो सगळ्यांक करपाक जाय. हांव खरेंच सगळ्यांक देव बरें करून म्हणटा, करमळेकारांक तशें ताके गोंयकारांक की आमी जो उलो मारलो ह्या उल्याक सगळे उपस्थित रावले. आयज आमच्या वांगडा आमचो आरजीपीचो मुखेली बाब मनोज परब आसा, तसोच आमचो ऑपोजिशन जो एलओपी आसा युरी बाब आसा, तसोच अजय खोलकर आमचो आरजीपीचो ट्रेजरर विश्वेश नायक, आरजीपीचो आमचो हें आसा आनी बाकीचे जितले लिडर्स आसा ते सगळ्यांनी तेको हांगा दाखयलो. तशेंच गांवचे जितले लिडर आमचे नवीनूच जे झेडपी जाला तृप्ती बकाल ते सकाळच्यान हांगा आसा आनी तेणेन म्हणल्यार तेजे आयज बायल भुरगीं आसा तरी पूण ते हांगा तेणें आपणाचो टायम दिलो. ते म्हणटाले आपूण रावता हांगा कशें दिसता वचना. सो हे सगळ्यांचो जो हातभार आसा हो हातभार लावन कितलेशे सोशल एक्टिविस्ट येवन गेले, तेंच्यांनी आपणाचो हातभार लायलो आनी ह्या हातभाराक लागून आयज हो मुखेलमंत्र्याक आपणाक स्वता फोन मारचो पडलो. आयज खूब जाण म्हणटाले आनी हांगा बसून अशें जो आमदार आसा, स्थानीक आमदार आसा, सकाळी फुडें तांकां लोकल जे आसा तांकां अशें सांगलें, धमक्यो दिल्यो, अशें उलोवन दाखयलें की तुमी आपणाच्या पांया कडेन, आपणाच्या घरा कडेन या, आपणाच्या ऑफिसान या, तेन्नाच आपूण कितें आसा तें उलयतलो. तुमी आपणाक कशें सांगूंक ना, तुमी आपणाक कित्याक उलोवंक ना. मागीर तो सांगपाक लागलो सांजचे आतां हो सांजचे टायमार लोकांक अशें सांगलें की तुमकां कोणूच हें करपाक शकची ना. हें सांगलें की तुमकां कोणूच हो प्रोजेक्ट आडयल्यार फक्त आपूण हाडयतलो. आनी तेन्ना लोक ठामपणे रावले की आमी हांगा रावतले. तेणेन सांगलें की सगळे लोक आपणाक मेळोंक या, मिटींग घेवया आनी ती मिटींग घेवन जो कितें आसा तो निर्णय जातलो. आमी तांकां ते सांगलें तुमकां कितें जाय तें डिसिजन करमळेकारांनी घेवचें. आमी हांगा रावता, आमी बाकीचे सगळे हांगा रावता. हे सीटीपी कडल्यान निर्णय जाल्या शिवाय आमी हालोया नाका. टायम फुटयल्ले आसा, स्पेशली टीसीपी रिलेटेड मॅटर, जाल्यार आमी तेजेर विश्वास दवरचे नासले. आतां सीएमान दिला, सगळे आमी विश्वास हेचेर सद्या तरी दवरता हे 3 दिसांक लागून. आनी 3 दिसांक जर जायना तशें विरेशान सांगलें जाल्यार उजो जातलोच. आयज युरी बाबूय हांगा येयल्लो आसा आनी इतल्या पयशान येवन हांगा आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा, लोकांक सपोर्ट दिल्लो आसा. आयज अशी गरज आसा की जे कोण गोंयांक लागून फायट करता तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवपाक जाय, सपोर्ट दिवपाक जाय. हांगा समीर बाब आसा, ग्लॅन बाब आसा, बाकीचे सगळे लोकल्स आसा हांगा, बाकीचे लिडर्स आहा, एक्टिविस्ट आसा. आनी एकूच हांव सांगपाक सोदता की हेच्या पयलीं पेडण्यां झोनींग प्लॅन जाल्लो आनी झोनींग प्लॅनाक लागून एक आंदोलन जाल्लें आनी झोनींग प्लॅन रद्द जाल्लो. पूण झोनींग प्लॅन रद्द जावन पासून थंय कन्वर्जन चालू आसलें आनी ताका लागूनच हरमल ते दीस हें आंदोलन जालें. आमी परते सगळ्याक एक मेसेज दिवपाक सोदता, स्पेशली कर्मचे आयज हांगा आसात लोक, पूण बाकीच्याय लोकांक की जेन्ना अशे प्रोजेक्ट जेन्ना स्क्रॅप जाता, रद्द जातना स्टॉप जाता, हेचो मिनींग हें धरूं नाका की आख्खो गांव तुमचो साल्वार जालो नाल्यार आमी हें युद्ध आसा तें जिखलां म्हणून. हें युद्ध आमी जेन्ना जिखतले, जेन्ना ह्या बीजेपीक आमी घरा बसयतले तेन्नाच हें युद्ध आमी जिखतले. जेन्ना आमच्या गोंयांक लागून एक लँड प्रोटेक्शन कायदो येतलो, हे मेगा प्रोजेक्टांच्या विरुद्ध कायदो येतलो, तेन्नाच आमी हे बॅटल जिखतले. आयज हो प्रोजेक्ट बंद पडलो, फाल्यां दुसरो हाडटले, तिसरो हाडटले आनी एवरी टायम आमकां रस्त्याचेर येवचें पडटलें. कित्याक हो सरकार बहुजन समाज विरोधी, एक गोंयकार विरोधी हो सरकार जाल्लो आसा. सो ताका लागून सगळ्या लोकांनी अलर्ट रावपाक जाय. ही एक बारीकशी विक्ट्री आयज आमची जाल्ली आसा, पूण फायनल विक्ट्रीक लागून आनी खूब आमकां झगडपाक जाय. आमकां तरी ह्या बीजेपी सरकाराचेर आनी ह्या विश्वहीत राणाचेर अजिबात विश्वास ना. हेच्या पयलीं सीएमानूय भरपूर आश्वासनां असेंब्लीनूय दिल्ली, पूण ती आश्वासनां केन्ना कंप्लीट जावंक ना. सो 3 दीस रावया, 3 दीस लोकांकूय रिफ्रेश जावनी, धालो आसा, उत्सव आसा, सेलिब्रेट करूनी. पूण 3 दिसान जेन्ना देवीची शक्ती घेवन परते येतले तेन्ना जर हे जर स्क्रॅप जायना, हो जर स्टॉप जायना जाल्यार हो उजो आसा तो आनी पेट्रोल. आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी आमी सगळ्या गोंयकारांक हांगाल्यान भायर काडटले. आमी जाय जाल्यार घरान वचून लोकांक भायर काडून हो प्रोजेक्ट बंद उडयतले. मनोज ते म्हणलेले पळय की बॅटल एक जिखले, पूण फुडलीं बॅटलां आनीक जायतीं आहा, खास करून लिगल बॅटलां. कित्याक हे पळय जें कितें जालां पळय तें चॅलेंज जावंक शकता. सो तुमची पार्टी कितले पासून तांकां पळय, आमी ऑलरेडी लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें आसा. विरेशान काल मिटिंगेकूय सांगला, आमी युरी बाबा कडेन उलयल्ले आसा लँड प्रोटेक्शन बिला बद्दल आनी तें सविस्तर आनी डिस्कशन करून जेन्ना आमकां तें मांडपाक जाय, घालपाक जाय तेन्नाच्यान आमी घालतले. आनी आमकां दिसता की एलओपी ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलाक आमकां आर्थीक सपोर्ट करतले जाल्यार वांगडा आमी घालपाक जाता तेच्या वांगडा. पूण आमकां तो प्रॉब्लम ना. पूण जो मेरेन कायदो जायना तो मेरेन काय जावपाचें ना. सीएम म्हणटा गोंयचे जमनी आमी राखता, गोंयची शेतां आमी राखता आनी राखपाक लागून आमी कायदे काडटा म्हणून. पूण तशें कांय ना. एग्रीकल्चर लँड विकपाक जायना म्हणटा, पूण एग्रीकल्चर लँड विकताय बी, एग्रीकल्चर लँड कन्वर्टूय जाता. सो तशें हें सगळें जर स्टॉप जावपाक जाय जाल्यार कायदो जाय. सो लोकांनी विचार करपाक जाय जेन्ना ते मत मारता तेन्ना. जेन्ना तुमी ह्या बीजेपीक मत मारता हेचो मिनींग की तुमी तुमचेच अस्तित्व, तुमचीच आयडेंटिटी फोंडान घालपाक लागून ते मत मारतात. तो मागीर तुमी हिंदुत्वाक लागून मारा नाल, पयशांक लागून मारा नाल, तुमच्या बीजेपीच्या लिडराक लागून मारा. जे बीजेपीक मत वयता ते मत आमकां फोंडान सगळ्या गोंयकारांक फोंडान घालपाक वयता. सो ताका लागून ह्या फावटी 2027 सरकार बदल जावपाची गरज आसा. आनी आमकां तरी दिसता की हो बदल जावपाच्या मार्गान चल्लेले आसा. आयज ते भुरगे हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता, 2024 जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आमी शेणलेले आनी सामके बॅडली शेणलेले तेन्ना आमकांय दूख जाल्लें. आनी तेन्ना खुबशे जाण कमेंट मारताले उजो पालावलो म्हणून. उजो पालावलो आनी उजो आतां दिसपाचो ना, उजो दिसोंक ना म्हणून. आतां रातचे म्हाका दिसता 11 जाली, सकाळी 10 भुरगे आसले उपाशी आसून. आयज उज्याचो आवाज कितें आहा तो तुमी पळयल्लो आसा.
हो आवाज हो उजो घालोवपाक येवंक ना जो मेरेन हांगा गोंय आसा जो मेरेन हांगा गोंयकारां तो मेरेन हो उजो पेटत रावतलो आनी हो उजो दिसान दीस व्हडलो जायत रावतलो. युरी बाब गोंयचे सुपुत्र जे चीफ जस्टीस ऑफ रिटायर्ड चीफ जस्टीस अलाहाबादाचे फार्दिन रिबेलो हाणें आख्या गोंयकारांक कॉल केला फाल्यां जी एक मॅनेजर प्रकारचा मिटींग आपयला तेजेर तुजें मत कितें? एक पयलीं सुवातेर आमचो फिफ्टीन बाब एक कुंभोळकार प्राऊड कुंभोळकार एक क्रांतीचें रगत तेज्या आंगान आसा त्याच पद्दतीन ही इज बीन चीफ जस्टीस आमदार आनीक आज जो म्हाका दिसता एक उलो मारलो आसा. इट इज हाय टायम दॅट ऑल द गोवन्स एंड थ्रू युअर मिडियम द प्रेस हांव सगळे आमच्या गोंयकारां कडेन एक अपील करता की आमी सगळ्यान एकठांय जावपाक जाय. तो वॉट एवर गायडन्स एंड वॉट एवर ही फील्स इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. आज दूख जाता वेन अ 76-year-old सिनियर सिटीजन हॅज टू कम बॅक टू ऑन द ग्राउंड. बट म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक आमी यंग आसा MLA जे पळय आहाय हे गायडन्स घेवन जे गोंया लागून जे प्रोटेक्शन हाडपाक जाय जे बील हाडपाक जाय जे पळय कितें करपाक जाय ह्या BJP सरकाराक ते आमचे ड्युटी जाता आमचे कर्तव्य जाता आनी गोंयकाराचेंय कर्तव्य जाता. सो आय बिलीव दॅट इट इज एन अपॉलिटिकल मुवमेंट बट डेफिनेटली वी हॅव अ लॉट टू लर्न एंड द गायडन्स ऑफ फिफ्टीन बाब रिबेलो who has been a stalwart, who has been a chief justice of the Allahabad High Court. हेचे गायडन्स आमी फाल्यां आयकतले आनी वॉट एवर स्टेप्स हॅव बीन टेकन वी विल सपोर्ट दिस. सो गोंय सांबाळपाक विरेश, एक तुका विचारता की तुमी आतां आयज गव्हर्मेंटची लढाई जिखलेली आसा कितल्या दिसांची तुमी लढाई मारता आयज सुद्दां ऑलमोस्ट जिखलेले 99%, 1% उरला. तुमी आतां काल आमी जे गेल्ले तेजेर आयज मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट दिला की जे विरोधी जे आमदार आहा ते पॉलिटिकल करता म्हणून ते कशें पळयता? पळय कशें आसा आमी कांय पॉलिटिकल करपाक